Hallelujah. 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 We have God. थोडी वेळ आमचे डोळे बंद करूया. आमचे हात उक्ते दवरुया. सगळ्या काळजान देवाची विस्वास दवरू. स्वताची जाणवायची विस्वास दवरू नका. Trust your God, who is, Yes, Lord. who was, and who will be forever and ever. Amen. Lord, give me grace Yes, Lord. to trust in you, to trust in your power, to trust in your presence, to trust in you now and forever. दुनिया म्हाका This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I do is in you. Lord, I give you my heart. I'll give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment away. Lord, have your way in me. Lord, I'll give you my heart. I'll give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All that I have within me, I'll give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone.
Lord. Every breath that I take, every moment I am with, Lord, have your way in me. Hallelujah, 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 hallelujah. I worship you, adore you, are my Lord, you are my God. Tu mos Dev, tu mos Doni, tu mos Raja, tu mos Pasha. मुझे काज चावड़ तुका नमस्कार करूं तुका वंदन करूं आओ चियता तो आओ नहीं तो मुझे समय चियता तो नहीं अच्छे दुनिया इसलिए ओवेड वो दिस ओवेड कार्ड दिस ओवले मुझे जीवितार पे उसके आने को दी दुनिया या गायन ध्यान मुझे हाथ मारो ना तुका बंदा दुनिया सुर राज संगति सुर मुर्शंगति सुर बुर्गंगति तो नड़गति पिड़े वत्ता गति दुखीन कुदीन कुष्ठा संपड़ले गति दुनिया ये तंजे काज चावड़े सो to see the God who is mighty, Lord, who is power, who is Alvai Aki Alvai Yuhui. Hallelujah, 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 Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, I'll give you my heart, I'll give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I'll give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. स्तोत्र 25 तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजेर म्हजो विस्वास हांव दवरता म्हाका फोडूंक दिवं नाका म्हज्या दुस्मनांक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका तुजी विस्वास देवता ती कधीच फोडोवचे ना जी कोण दिल्ले उतर बेपदवेन मोडटात तीच लॉजीक सांपडटली तुजी वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेस्परा तुझे मारो म्हाका दाखय
तुझ्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. My heart, into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. Moja karzan, moja karzan, moja karzan, ye moja karzan, sumya Jesu, aizu soye, raum tuye. Moja karzan, sumya Jesu. Moja karzan, moja karzan, ye moja karzan, sumya Jesu. Aizu soye, raum tuye. Sumya Jesu. Sumya Jesu. म्हज्या काळजांनी, म्हज्या मनांनी, म्हज्या जिवितांनी, म्हज्या घरांनी, म्हज्या शेजाऱ्या मदें रावंक, म्हज्या समुदायान रावंक, म्हज्या गांवान, म्हज्या फिरगोजीन, म्हज्या शारान, म्हज्या देसान रावंक. Lord Jesus, come. Come. Lord Jesus, come in my darkness. Lord Jesus, come in my sadness. Lord Jesus, come in my loneliness. Come, Lord Jesus, in my confusion, in my wickedness, in my frustration,
in my sickness, in my all the difficult times. Lord Jesus, come into my heart. Come, Lord Jesus, into my heart, into my soul. I'm longing for you. Come, Lord Jesus, in my difficult moment, in my frustration, in my anger, in my jealous moment. Come, Lord Jesus. With you, I can do all things. With you, I can do all things. Without you, I can do nothing. Ye Jesus, Sumya Jesus, tu swar sauni, tu swar sauni, tu swar samsaraso. Sumya Jesus, tu मुझे जीवितान मीट साऊंगे, तू मुझे जीवितान मीट साऊंगे. Wherever I may be witness of Jesus. I may be like Jesus. And this whole world, lonely world, frustrated world, sad world, I may make this world of joy, peace, and love. Into my life, into my life, come into my life, Lord Jesus, come into thee, come into stay, come into my life, oh Jesus, into my life, into my life, come into my life, Lord Jesus, come into thee, come into come into my life, Lord Jesus. Martha, Mary, Lazarus, welcome Jesus. So warm welcome, so heartfelt welcome. And he stayed there. He stayed there. It seemed Jesus is knocking the heart of your heart, your mind and soul. Book of Revelation chapter 3 verse 20. How daracha umrelsa and dara ramarta. O आवाज ऐकून कोण म्हाका दार उगडटीर तांच्या घरान, तांच्या जिवितान, तांच्या दुखान, तांच्या कोशांनी, तांचे पिडेन, तांचे रेखसपणान, तांच्या आखांतच्या वेळार हांव आसा. मार्ता मारीन लाजरान जेजूक येवकारिलो. Let us welcome our Lord and our God. Feel the presence of Jesus. जेजूचे हाजीरपण तुज्या मनान, तुज्या काळजान, तुज्या आत्म्यान, तुज्या घरान, तुज्या वावरान, तुज्या कोशांनी, तुज्या पिडेन खंयसरूय तूं आसूं, जेजू येता. कोणूय तो जावं, जेजूचो मोग करता.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हाका न्हू मनीस खुशाल ना आनी खुशालाचो ना. ताका जायतीं कारणां आसात. अनेक कारण म्हणल्यार आस, ग्रीड. Because of this greed, human beings are not satisfied. What is the greed? Greed in excess and insatisfiable desire for wealth and possession. म्हणल्यार उदीक आनी उदीक आनी आस केन्नाच काबार करूंक जायना, केन्नाच खुशाल जावचो ना, ती आस. पावणीनो, शिक्षण वायट न्हय, देवाचें देणें. बरें घर, पाटां बेसां, गिरेस्तकाय दान दौलत वायट न्हय. पूण तें घेवन तूं खुशाल जायना तेन्ना आस. तें घेवन तूं इग्रेस्तकाय दान दौलत कितें आसा तें देव म्हणटा आनी दितेल्या देवाक विसरता. दिस अ मॉर्टल सीन. हें घेवन तुज्यान जाय जाणांची सेवा करूं येता. हें तूं करिना तेन्ना ही आस. हें घेवन तूं सर्गीची वाट, सर्गीची पावलां मारिना. हे संवसारान रावंक सोदताय तेन्ना हें वायट. प्रेज लॉर्ड. Praise God. Hallelujah. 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 बागेवन पावलून तिमोथाक बरोवन ही खबर सांगता. 1 Timothy chapter 6 verse 9 and 10. 1 Timothy chapter 6 verse 9 and 10. Page number 2162. 2162. बरोबर वाचूया. ग्रेस जावंक सोदतात ती ताळणेक आनी देंवचारच्या फासाक सांपडटात. आनी पावटी ग्रेस जावंक सोदतात ती ताळणेक आनी देंवचारच्या फासाक सांपडटात. कित्याक निदबुदी आनीक नुस्तादीक वणावणेक तांकां ओडून व्हरतात. असल्या उणवण्यो मनशाक निसंटणाक आनी घट्टणाक पावयतात. आनी पावटी आख्खो वर्स म्हणुया. वर्स 9. ग्रेक जावंक सोदतात ती ताळणेक आनी देंवचारच्या फासाक सांपडटात. कित्याक निर्बुदी आनी नुस्तादीक वणावण्यो तांकां ओडून व्हरतात. अश्यो वणावण्यो मनशाक निसंटणाक आनी घट्टणाक पावयतात. भावंडो, जायत जाणां आमी असल्या घट्टणाक पावलेलीं आसात. आनी कांय घराबे वयर सरनात. कांय मनीस जायते जोडटात पूण वयर सरनात आनी ते बागीनपणी जिवीत जियेनात. भावंडो, हे आस पळय आसा ती आस कसली जावं. आस, ग्रीड म्हणजे अदीक. समज हांव कडेन 1 किलो जेवंक शकता. तो 1 किलो जेवता आनी 1 किलाची आस करता. आनी हे 1 किलो जेवपाचें हांव नको कोण आसा जाल्यार. बट कोण कडेन थोडें जेवता, इतलें जेवता, तो आनी इतलें जेवंक सोदता. जेवलोलें ताका बऱ्याक पडना आनी जेवला तें तो जिरोयना. आस म्हणटा बाबा ही आस पळय आसा ती सगळ्याची. कसली आस करूं नाका. कसली आस. लग्न जाल्ल्या खातीर तुजी बायल सोबीत पुरो. हिचे लागीं तूं लग्न जालाय आनी कडेन एक्स कितली आसत. नेवर, नेवर. This is a woman. This is a perfect woman. This is a woman God created for me.
and through the sacrament, I am one with her. कसली आस म्हणटकूच ही आस बरें आसा तें मूळ कसले सगळ्या वायटाचे. आमच्या जिवितांत जायते व्हड वायट आसा पूण ताका मूळ आसा. तें मूळ कितें? that root is greed. Greed is a root. And that greed comes from where? That greed comes from the evil power. Therefore, church is teaching us that greed is one of the mortal root of mortal sin. ह्या पातकाक लागून मनीस अदीक आनी अदीक पातकां करीत आसता. देखून वर्स 10 म्हणटा वाचात. वर्स 10 we'll read together. सगळ्या वायटाचे मूळ गिरेस्तकायेची आस. असली आस धरून कांय जाणां बाबातान कोड सरून गेल्यांत आनी अशें साबार कोश दोग आपल्या माथ्यार ताणें ओडून हाडल्यात. आनी पावटी सगळ्या वायटाचे मूळ म्हळ्यार गिरेस्तकायेची आस. असली आस धरून कांय जाणां बाबातान कोड सरून गेल्यांत आनी अशीं साबार कोश दोग आपल्या माथ्यार ताणें ओडून हाडल्यात. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ही मनशां कितें करतात? कितें करचीं? कितें करतात? आत्मा आसा म्हूण चिंतिनात. कुशाल जियेवपाक सोदिनात. कुशाल जियोंक सोदिनात. आनी आत्मीक वस्तूंक मोल ना. वस्तूंक अदीक मोल संवसारी वस्तूंक. Money, yes. Pleasure, yes. World, yes. For God, no. तांच्यांनी मिसाक रितीराग जावं देवाची उतर हे सगळ्यो वस्तू ताणें पयस दवरल्यात. काल आमची कुमसार जाले. I feel that. Still I believe. You come or don't come. You believe or don't believe. But it's a best medicine. Confession, the forgiveness sin is the best medicine. Today's scientific world is saying that forgiveness is best medicine. Psychology is saying this is the best medicine. But we don't want, because it's a spiritual thing. It is a spiritual thing. We don't want because it's a spiritual thing. ही आस पडे आसा न्हू ती संवसारी आस आत्मीक वस्तू ओळखून घेवंक दिना. दुसरें आशेक लागून कितें आमच्या समाजान घडटा. द मोरल करप्शन. आनी एक साक हांव एका डॉक्टराची गेल्लो आनी दोग डॉक्टर बरे फ्रेंड ते म्हजे. फादर ह्या मिनिस्टराक साक आपया त्या MLAक आपया and ask them, are they Christian or they are non-Christian? What they are nonsense doing and selling the Jesus, selling the Christianity, selling the morals. Not for only minister, for everyone. भावने न्हू ही आशेक लागून मनीस इतलो खराब जाता. कित्याक आय वॉन्ट टू फुलफील माय डिझायर. म्हाका म्हजी आस, माय ग्रीड आय वॉन्ट टू फुलफील. आनी असल्या वेळार न्हू चोरपाचें, फटोवपाचें, ताचें मजें करपाक फाटीं सरनात. आनी एक साक एक भुरगो सगळो टेन्स ही वॉज SCC. कितें जालें? हे भुरग्यान सगळे नोट तयार दवरलेले. सगळे नोट्स एवरीथींग रेडी. 10 दीस आसा म्हणल्यार जे ताणें सगळें प्रिपेर केल्लें ते नोट्सूच कोणें काडले खबर ना.
कोणे काडले खबर ना. पूण नोट्स नात. He studied, he prepared everything, but he lost everything in a class only. काडले कोणे आनी एक भुरग्याक आस जाली. भुरग्याक आस जाली. He is getting 89, 90. If I get his note, I will get that 90. He can take his note, xerox it, and give it back. Now, I want that 90 marks. He can be failed. Even भुरग्यामध्ये. You can score 80, 90, and 100, no problem. No problem. No problem. Or you can help someone to get 100 upon 100, no problem. But don't lie. Don't cheat. Don't do the moral corruption. But Babanu, we are going to moral corruption. चुल्ल्यार कांय जायना. अशें केल्यार कांय जायना. Because greed, तें रूट आहा तुजे भितर. आनी बाबण्णू, तिसरी वस्त म्हज्या मना येता ती लॅक ऑफ कंटेनमेंट. म्हळ्यार ही आस पळय आसा न्हू, तुका केन्नाच पुरी जायना. केन्नाच पुरी जायना. देखून नेवर बी ग्रीडी. डिझायर, येस, म्हजे लागीं आतां समज 1 करोड आहा जाल्यार तो आनी 1 करोड करपाक नो प्रॉब्लम. वर्क हार्ड, नो प्रॉब्लम. नो प्रॉब्लम. But that 1 crore, what is the problem? I want to make that 1 and 2 and 3 crore. I am not happy. I want to cheat someone. That is bad. And ताका लागून देवाचें उतर अशें म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, the greed of the human being will never satisfy. केन्नाच पुरी जायना. आनी केन्नाच जावचें ना. You will die like a saddest person on this earth. इतलो दुखेश, इतलो चितेश, तूं 100 वर्सां जीव आनी 200 वर्सां जीव. You will be one of the saddest person on this earth. देखून बाबण्णू, उपदेशक अशें म्हणटा, बूक ऑफ उपदेशक अशें म्हणटा, पळया कितें म्हणटा तें पळोवया आमी. Upadeshak chapter 5 verse 9. Book of Ecclesiastes, page number 1128. Verse 9. दुडवाचो मोग करता ताका दुडू पावनात. दुडवाचो मोग करता ताका दुडू पावनात. घराचो मोग करता ताका घरां पावनात. बाटा बेसाचो मोग करता ताका बाटाय बी पावनात. जेवण खाणाचो जो मोग करता कितलो जीव, जेवण पावना. आनी तें एक न्यूट्रिशन तुजे भितर सुक्ती अनुभव जायना. दुडवाचो मोग करता ताका दुडू पावनात. ग्रेस जावंक सोदता ताका केन्नाच जाय तें मेळना. यू आर नॉट सॅटिस्फाय. वर्स हें निर्फळ. वर्स 10. खूब वेपार आसा थंय खूब लुकसाण आसा. वर्स 15. लेट अस सी वर्स 15. आनीक व्हड उनीत हांवें पळयल्या, थंय तो आयलो तसो ताणें वचूंक जाय. तर इतलें कोश करून ताका कसलो फायदो जाता? वाऱ्यार धरून ताच्या फाटल्यान धांवलोल्या भशेन. पण वी आर स्ट्रगलिंग. जाय जाणां सांगता हांव, लोक जाता तांकांय बी. बाबडे न्हू, टेक सम टायम रेस्ट. देवान 6 दीस हो संवसार रचलो, आनीक 7व्या दिसाक विसू घेतलो.
आनी 7 दिसा विसू घेवंक सांगलें. आयज आयतार पळयात. संडे इज अ बिझियस्ट डे. इज a time to spend with God. Is a time to spend with one another. Is a time, let us do something charitable work. कितें आयज एक कितें समाजा खातीर, पवित्र सभे खातीर कितें करया वेळ आसा? ना. Even there is no time for relationship. There is no time for relationship. देखून बाबू न्हू, ही आशेक लागून आमी न्हू आमची भावपण विसरता, मनीसपण विसरता. मनीस मनशाक मनीस म्हणून घेना, ओळखून घेना. आनी आयज न्हू जाय पाट सांगता हांव, आदी आमची फेस्तां परबो सगळीं सोयऱ्यां दायऱ्यांनी वाव जेन दिसतालें. लागशिल्लीं पयशिल्लीं आयताराक फेस्त. पूण सोयरीं केन्ना पावलीं, केन्ना पावतालीं? सोनवाराक पावलीं सगळीं. वेस्पराक एका सांजी वेस्पराक पावलीं. आनी मागीर सकाळीं मिसाक सगळें वांटो घेतलो, जेवलीं खायलीं, हेऱ्यांनी भोंवलीं, तियात्र बी पयलीं आनी मागीर घरा परतलीं. सी दॅट फेलोशीप. आयज पळयात पावलीं आमी फक्त जेवणाक येतलीं. पावलीं जाल्यार आमी कित्याक येतलीं? जेवणाक येतलीं. आमगे जेवण ना, तुमगे जेवण, आमी जेवणाक येतलीं. Praise Lord. Hallelujah. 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 But even we do not have time. आनी एक भाव म्हाका सांगता, फादर न्हू हांव बॉडीचेर बरो आसता पूण घरान बरें आसना. तेच कोत्ताय बॉडीचेर वय फादर, बायबल वाचताय वय फादर, पूण घरा आयल्या उपरांत न्हू टायम ना फादर. वो फ्रेंड तो फ्रेंड तो फ्रेंड तो फ्रेंड तो फ्रेंड. बाबा कित्याक आयल्लो तूं? वॉट इज कॉल्ड वेकेशन? बायल भुरगीं रावतालीं, पापा केन्ना येतलो? ना फादर, हे सगळे फ्रेंड येतात. कसे फ्रेंड? बेबदे. भायर सांगता, फादर एक गोरकाराक कितें करूं? दिसाक म्हणटा 20,000. कित्याक? सर 20,000 दिसाक. 3 म्हयन्या भितर फादर कितले लाख जोडलो सगळे पिड्यार. बट बाबा न्हू, वी कॅनॉट बिल्ड अ रिलेशनशीप ऑफ दीस इन ग्रीड. कितले पियेलो म्हूण. देखून कितें करचें? देखून आमी जागृत रावचें. लूक चॅप्टर 12 वर्स 15. लूक 12 वर्स 15 कितें सांगता? लूक 12, 15. Page number 1887. Luke 12, 15. मागीर ताणें तांकां सांगलें, कितें सांगलें मेवला? चुत्राय दुरात 2 गिरेस्तकायेची आस सारकी सोडून दियात. क्रिस्तांवांनी आस दवरची न्हय. क्रिस्तांव ग्रेस जावचें. शिकपान, खेळपान, पयशांनी, बाटांनी, पॉलिटिकली, सोशली, इंटेलेक्च्युअली. वाव, कम ऑन. मुखार वयचें, अदीक मुखार वयचें. जितलो देव तुका पावयता तितले मुखार वच. डोंट स्टॉप एनीवे, बट डोंट बी ग्रीडी. कितें म्हणलां? बरोबर. चोत्राय दोरात आनी 2 गिरेस्तकायेची आस सारकी सोडून दियात. कित्याक कोणाक पुस्कळ गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दल्लोलें ना. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवान तूं तुका कितें दिलां तें वाडूंक सोदताय जाल्यार सदांच सांगता वाट. Give. Give whatever you have. Share. When we are sharing, that is the moment we are increasing. Whatever you have. देवान कितें तुका दिलां कितें सांग तें बरो गूण आसपाचो. स्मायल.
बरो गूण गुडे वाजोवपाचो. कम ऑन प्ले. बरो गूण कोणा कडेन हांसोवपाचो, कोणाक बरें उत्तेजन दिवपाचो. कम ऑन. दॅट इज अ मोमेंट यू कॅन इन्क्रीज. यू कॅन इन्क्रीज अँड दॅट वे यू कॅन बी इन्स्ट्रुमेंट ऑफ गॉड्स ब्लेसिंग. देखून देवा तो सांगता मुंडेचें पुस्तक चॅप्टर 22 वर्स 9. मुंडेचें पुस्तक सांगता chapter 22 verse 9, page number 1103. मेवला we'll read together. बऱ्या मनाच्या मनशाचेर आशिर्वाद पडटलो, कित्याक तो आपलो उंडो दुर्बळांक वांटतलो. बऱ्या मनाच्या मनशांचेर आशिर्वाद पडटलो, कित्याक तो आपलो उंडो दुर्बळांक वांटतलो. Blessed is the one who is generous to poor. दी माप मेजप नासतना दी, आनी ते माप मेजप नासतना तूं घेवंक पावतलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कशी हे आशेची जैत वचची. पयलें सदांच न्हू कितें आसा ताची नदर दवर. तूं खंय आसा ताची नदर दवर. तुजे लागीं ना ताची चड नदर दवरून वचूं नाकाय. तुजे लागीं हें आसा ताची नदर दवर, ताची नदर दवर. तुजे लागीं ना ताचेर चड नदर दवरून वचूं नाकाय. ना तें आडू जाता जाल्यार आडुया, बट आसा ताची नदर दवर. आमची नदर चड कितें आमचे लागीं ना ताचेर. म्हजे लागीं हें ना तें ना तें ना. म्हजी बायल बरी न्हू ताची बायल बरी, म्हजी भुरगीं बरी न्हू ताची भुरगीं बरी, म्हजी मामा पापा बरी न्हू ताची मामा. आसा ताची नदर दवर. दुसरें बाबा न्हू ऑलवेज बी जनरस. उदार सा, उदार सा. उदार जावप म्हणल्यार न्हू उदार जावप आनी उदीक करून गरिबांक उसकोता सगळें उदार जावप इज अ वे टू हेवन. तिसरी वस्त बाबा न्हू कितले आमी संवसारान एकठांय केले म्हूण कांय व्हरूंक मेळचें ना. हांव सदां चिंता जे मनीस येवन गेले न्हू ताणें 1 मिटर हे जमनीचो कुडको व्हेल्लो न्हू. ही जमीन कितें जावपाची, कितें जावपाची, काबार जावपाची. कित्याक यू गो एंड सी द एनी कोर्ट कितल्यो केसी आहात, कितल्यो केसी. ओन्ली मोस्टली द लँड. 1 मिटर ही जी पड जनरेशन येवन गेल्ली ताणें ती तर व्हेल्ली जाल्यार ही जमीन म्हाका दिसता काबार जावपाची. आनी आमी घोडे वाऱ्यार बी उत्ता आसले नोका हांव. बट बाबा न्हू ऑलवेज बी स्पिरिच्युअल ट्रेजर. संवसार नाका न्हू जाय आसूंक जाय. आनी निमणी वस्त बाबा न्हू सदांच देवाची खुशी. Seek the kingdom of God and His will, then will receive everything. देवाची रास सोद, देवाची खुशी सोद आनी मागीर सगळें तुका मेळटलें. पयलीं हो संवसार सोदूंकूच वचो नाकाय. पयलीं देवाची रास सोद, ताची खुशी सोद आनी मागीर सगळें तुका मेळटलें. सबमीट टू युअर सेल्फ टू गॉड. जायते गरजो आसात, जायते घडयेक जायते वस्तू जिवितांत नात. Don't live according to the spirit of this world, but live according to the spirit of God. कुडीचे वंदावणे प्रमाणे संवसाराचे आशे प्रमाणे जियें नाका, पूण देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जिवंक, देवाची खुशी प्रमाणे जिवंक म्हाका कृपेन भर म्हूण थोडो वेळ उगीच रावया आनी मागुया.
देवाचे उतर अशें म्हणटा. Book of Proverbs chapter 17 verse 22. Cheerful heart is the best medicine. Cheerful heart is the best medicine. दादोशी काळीज हें खूब बरें वखद. उमेद नासलो आत्मो आडा सुकयता. Many times our greed is a problem for us. एक घडी एक वेळ देवाचे नदो दवरूंक आनी उमेदीन आनी देवा बरोबर खुशाल जिवीत जिवंक एका गितांतल्यान आशिर्वाद मागुया. In a moments like these, I'll sing out a song. I'll sing out a love song to Jesus. In a moment like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Lord, I love you. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, oh Lord, I love you. In a moments like this, I'll sing out a song. I'll sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hand to the Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, oh Lord, I love you. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, oh Lord, I love you. भागात तुमी घेतल्यात सुदात तुमकां मेळटलें. दारार मारात दार उगडटलें. वावरड्याक मुशारो पुरो.
वावराड्याक मुशार पू मग हे सगळ्या संवसारा खातीर पवित्रच्या फुडाऱ्यां खातीर दरेका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यां खातीर दोतोरां खातीर नर्सी खातीर पुलिसां खातीर आदवोगादां खातीर समाज सेवकां खातीर सगळ्या मनीसकुळा खातीर मागुया सगळ्या मनशांक फावती गोरसो मेळचे खातीर मागुया देवाची उतर अशें म्हणटा 1 Timothy chapter 6 verse 8 म्हणटूच आमकां जीव खावूंक न्हेसूंक पांघरूंक आसल्या पुरो इतल्यान आमी दादोशी जावची म्हाका जेवण न्हेसूंक पांघरूंक रावूंक भलायकी वारें उदक बावपण एकसार समजिकाय शांती समाधान दादोसपण खुशालकाय हे देणें आमकां भोर आनी ह्या संवसाराच्या आशीन लोबदल्ल्या आमच्या भावा भयणांक सुटका दी कोण दीस आनी रात वावर करता कोण हाची गिरेस्तकाय ताची गिरेस्तकाय म्हजी करूंक सोदता कोण मडको कोण गॅम्बलिंग फास्ट मनी ड्रग्स पॅडलिंग प्रॉस्टिट्यूशन तरेकवार काळोखाच्या धंद्यांनी लागले आसात तेही आमच्या भावा आनी भयणीक आशिर्वाद मागुया कोण फटयता कोण नागयता कोण फटोवपाचो कोण नागोवपाचो धंदो करून ग्रेस जावंक सोदता असले आमच्या भावा भयणाक आनी आमकां सुटका मागुया एकाच तड्यान देवा बापाक उलो करूं म्हणया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राय संकट येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन.